Argantuka Sumya Jisu, Argantuka Sumya Jisu, Argantuka Sumya Jisu, Aradantuka Sumya Jisu, Aradantuka Sumya Jisu, Maimantuka Sumya Jisu, Maimantuka Sumya Jisu, Vandantuka Sumya Jisu, Vandantuka Sumya Jisu. आमच्या जिसू मुखार आमच्या सौम्या मुखार ह्या घडये दिंब्याने आमी आसाव तसो जेजू ह्या वंड्या रुपी ताजें हजरपण आमकां हर एकल्याक दिवन आसा तसो सौम्याक आमी आराधन करी आमची जबाब जावं दी आमी तुका आराधन करताव आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या देवा आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या सोडवणदारा आमी तुका आराधन करताव जेजू बोका कुळदारा आमी तुका आराधन करताव जेजू दुलो बर्थारा आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या गोवळ्या आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या मेस्त्री आनी सोमी आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या दैविक वैजा आमी तुका आराधन करताव जेजू वाट सतनी जीविता आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या बचावे आमी तुका आराधन करताव जेजू आमच्या जीवित आनी जीवनपणा आमी तुका आराधन करताव जेजू अल्फा आनी ओमेगा आमी तुका आराधन करताव तसोच आमच्या सौम्याक आमच्या जेजूक त्रिएका देवाक ह्या घडये आराधन करण गावया गीत देवा बापा तो सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता येशू ख्रिस्ता तो सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता पवित्रज्ञा तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता आराधनानी वंदन करून जीवने आमचे समर्पिता हातो बारिया हालेलुया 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 सौम्या आमी तुका आराधन करता तुझी स्तुती आमी गायता
ह्या घडये तुझे हजरपण आमच्या हर एकल्या थंय तुवें दिल्ल्या खातीर ह्या घडये ह्या उंड्या रुपी खरंच तूं हजर आसल्या खातीर आमी तुका दिन वाजता. सोम्या ह्या वेळार तुज्या पांयां तळी आमी बसून आसा. सोम्या जेजू आमकां हर एकल्यांक तूं वळखताय, आमकां हर एकल्यांक तूं जाणाय. आमच्या जिवितांत कितें घडोवन आसा सगळें तुका कळीत आसा. ह्या घडये सोम्या हो थोडो वेळ तुज्या पांयां तळी कोसूंक तूं दिताय तो सुशेग तो ददस्काय आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक आमी हांगासर आयलेले आसा. सोम्या जेजू आमकां हर एकल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर, तुज्या सक्तेन भर, तुज्या स्पिरितान तूं भर. कशें त्या पेंतेकोस्ता दिसा त्या उज्याच्या जिबे रुपांत मुखांत्र तुवें स्वास सोडल्याचो परिणाम जावन त्या अपोस्तलांक नवो स्पिरीत फावो जालो, नवी उर्बा फावो जाली, बावडतान ते घट जाले. तेच रितीच्या उर्बेन सक्तेन आमकां तूं ह्या घडये भर. विशेष करून सोम्या तुज्या त्या विशेष सक्तेन आमकां तूं आशिर्वादीत कर म्हूण आमी मागता. हें प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेसूचे नांवें. आमेन. समेस्त आमी बसया. कीर्तन 95 वळ 1-7 पर्यंतली उतरां. येया सर्वेस्पराक उल्हासान गावया, आमच्या तारणाच्या कडपाक वाकणया. स्तुती गितां सवें ताचे समोर येवया, गितां गायन आनी ताका वाकणया. कित्याक सर्वेस्पर वर्तो देव, सगळ्या देवा प्रास वर्तो राय. ताच्या हातांत आसात पृथ्वेच्यो गुंडायो, पर्वताचे शिखर ताचे. दर्यो ताचो कित्याक ताणें तो रचला, ताच्या हातांनी घडलेली सुकी भुंय ताची. येया मान बागोवया, सर पडया, आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा मुखार दिबी मारोया. कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सर्वाची परजा ताच्या हातान सलयल्ल्यो शेळयो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कीर्तनगार देवाची स्तुती करूंक आमकां ह्या घडये आपोवणे दिता. सोम्या मुखार ह्या घडये आमी आसा. आमच्या काळजा मनांत ह्या घडये कितें घडोवन आसा, आमच्या जिवितांत ह्या घडये कितें घडोवन आसा सगळें सोम्याच्या पांयांतळी ह्या घडये समर्पण करया. आमच्या जिविताचे कश्ट, दुख, बेजाराय, आटेविटे, संकश्ट, समाधान, ददोसकाय, संतोष, आमचो वावर आमी कितें करना आसा ते सगळे ह्या घडये सोम्याक आमी सांगया. आनी विशेष करून ह्या आराधनाचो पयलो वांटो जावन त्या सोम्याक आमी गितां मुखांत्र स्तुती करया. ताका आमी ह्या घडये आराधन करूंक मुखार सरया. 540 पेज नंबर 40. Alléluia. सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता, सगळी सृष्टी सोम्याची स्तुती गायता. सुकणी संसार सोम्याची स्तुती गायतात, सुकणी संसार सोम्याची स्तुती गायतात, सुकणी संसार सोम्याची स्तुती गायतात, सुकणी संसार सोम्याची स्तुती गायतात. गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात, गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात, गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात, गोडे दोंगर सोम्याची स्तुती गायतात. रूख सडा सोम्याची स्तुती गायतात, रूख सडा सोम्याची स्तुती गायतात, रूख सडा सोम्याची स्तुती गायतात, रूख सडा सोम्याची स्तुती गायतात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. एक
एकटाय सावून सोमयाची स्तुती करया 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 ताळयो पेटून सोमयाची स्तुती करया ताळयो पेटून सोमयाची स्तुती करया ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया ताळयो पेटून सोम्याची स्तुती करया स्तुती करया सोमयाची हालेलुया स्तुती करया सोमयाची हालेलुया स्तुती करया सोम्याची हालेलुया स्तुती करया सोम्याची हालेलुया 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 सम्याक आमी आराधन केले ताची स्तुती आमी गायली हो थोडो वेळ त्या सम्याचेर आमची दिश्ट आमी वरया आनी ह्या घडये विशेष करून आमच्या काळजांत हांव सम्याक हो थोडो वेळ अर्गां दिवंक आमी मुखार सरया मोगाचे इश्टानो देव आमचो मोगाळ बाप आमकां जायतें बरेंपण आमच्या जिवितांत करता आमच्या मागण्याक तो कान दिता आमकां गरज आसचें सगळें तो फाव करता हो थोडो वेळ सम्याच्या हजारपणांत आसाव आमी ह्या घडये ताणें केल्लें हर एक बरेंपण ताणें केल्लो दाखयल्लो तो विश्वासी मोग ह्या घडये आमी उगडासा हाडया ताका आमी अर्गां दिवंक मुखार सरया आमची जबाब जावन दी अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमचे खातीर मनीस जावन ह्या संवसाराक तूं आयिल्ल्याक जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू येवकरीस्त आमकां दिवन आमचें आत्मीक पोशण केल्ल्या जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू पवित्र आत्म्याक आमकां पाठयलेल्या जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू सरकार सोडून आमकां हर एकल्यांक सरकार वांटो आसा म्हणलें समजयल्ल्या जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू नितळ वारें बरें परिसर आमकां तुवें फावो केल्ल्या जेजू अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमकां आमची हर एक आमकां वैयक्तीक कुटुंबां तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमच्या कुटुंबा जिवितांत तुवें सांगात दिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमच्या भुरग्यां बाळांक तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमचो दिसपट्टो वावर करूंक तुवें आमकां आदार दिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमच्या दिसपट्ट्या वावरांत आमकां बरो प्रतिफळ फावो केल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमकां हर एकल्यांक दिसपट्टो ग्रास तूं फावो करताय देखून अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमकां विशेष करून आमकां बऱ्या भलायकेन तुवें सांबाळल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमी रडतना निराशी जातना आमकां तुवें बुजयल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमी पडटना आमकां तुवें उखल धरल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या आमची दुकां तुवें पुसल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या निराशी जातना आमकां नवो बरवसो तुवें दिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमच्या मागण्याक तुवें कान दिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमकां हर एकल्यांक जाय पुरते कुडीची सकत बोळ तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमच्या इश्टने मुखांतर आमकां तुवें सांगात दिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू पवित्र पुस्तका मुखांतर तुजी जाणवाय आनी समजणी आमच्या संगात तुवें वांटून घेतिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू आमकां एकामेकाक बोगसण्याचो स्पिरीत रुता करूंक आदार दिल्ल्या खातीर अर्गांनी होगळाप तुका सम्या जेजू मुगळा जेजू तुज्या पांयां तळी आमी ह्या घडये बसून आसा तुवें आमकां जायत्या आशिर्वादांनी बेसावांनी तुवें भरलेलें आसाय तूं आमचो मोगाळ देव कित्याक तूं जावन आसाय मोग म्हणटा पवित्र पुस्तक देव म्हणल्यार मोग आनी तोच मोग आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी अनुभव केलेलो आसा आनी त्याच मोगान तुवें आमकां सोम्या नाना रितीच्या बऱ्या संगतींनी तुवें बरयलाय तुका आमी अर्गां दिता थोडे उल्लेख तुजे मुखार आमी घडलेले आसात पूण जायते उल्लेख आमच्या काळजा मनांत आसात सोम्या तुवें दाखयल्लो तो विश्वासी मोग ह्या घडये आमी नियाळटाव
आणि आमच्या काळजा मनांत तुका आमी अर्गां दिता. उबे रावन अर्गां दिवया. पान संको 49 49. अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवितिल्या सोम्या अर्गां तुका अर्गां तुका सोम्या अर्गां तुका जिवितिल्या सोम्या अर्गां तुका तुका हरसिता हांव तुका वन्निता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सडवून दिल्या सोम्या महिमा तुका महिमा तुका सोम्या महिमा तुका सडवून दिल्या सोम्या महिमा तुका होगळाप तुका सोम्या होगळाप तुका राखण पेल्ल्या सोम्या होगळाप तुका होगळाप तुका सोम्या होगळाप तुका राखण पेल्ल्या सोम्या होगळाप तुका तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव दिल्या सोम्या स्तुती तुका स्तुती स्तुती तुका सोम्या स्तुती तुका बेसांव दिल्या सोम्या स्तुती तुका प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका करपा दिल्या जेजू प्रणाम तुका प्रणाम तुका सोम्या प्रणाम तुका करपा दिल्या जेजू प्रणाम तुका तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव तुका हरसिता हांव तुका वर्णिता हांव तुका वंदिता हांव तुका नावाडटा हांव हालेलुया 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 हरे गाँव तुका समय तुका समय महिमा तुका समय श्री तुका समय हालेलुया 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 सर्व आमी दिंबी घालया. जेजू संगत आमी आसा. कीर्तन 57 ओळी 1 आमकां सांगता म्हजी काकुळट कर देवा म्हजी काकुळट कर कित्याक हांव तुका शरण येता विघ्नां सोंपासर तुज्या पाकाटाच्या सवळेंत हांव आसरो घेता. कीर्तनगार देवाच्या काकुळटीचो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक ह्या घडी आमकां आपोडे दिता. मोगाच्या इश्टानो जेजू सांगता आमी आसा तुज्या पांयांतळी आमी दिबी घालून रावल्या. जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लें एक कारण जावन आसा देवाच्या काकुळटीचो मोग मनशा कुळाक कळोवच्याक. जेजून ताच्या परगट मिसावांत तुजी पातकां तुका बगसले म्हणल्यार उतरां घाल लोकांची पातकां बगसून देवाच्या काकुळटीचे मुखां मोळ ताणें लोकांक दाखयलें. द मर्सिफुल फेस ऑफ द फादर. तसोच आमी ह्या घडये
तीच काकूळ तू आमचे ते वांटून घेवंक आशेता. आमच्या काळीजी घडी बरं सम्या मुखार उक्तें करचे प्रयत्न आमी करया. ह्या घडी आमच्या काळजांत आसचे सगळे नालिसपण, आमच्या काळजांत आसचे हर एक मेळ्ळेपण सम्याच्या पांयांतळे आमी समर्पण करया. सम्या जेजू, ह्या घडये तुज्या पांयांतळे आसा आमी हर एकली तुज्या काकुळतीचे मुखामळ पळोवंक आमी आशेता. तुजी काकुळत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक आशेता. ह्या खातीर सम्या तुज्या पांयांतळे दिंब्यांनी आमी आसा. सम्या जेजू आमकां बक्षी, हर एका घडये तुजे तावन पयस केल्ल्या खातीर आमकां तूं बक्षी. तुज्या उतरां विरोध केल्ल्या खातीर आमकां तूं बक्षी. तुज्या योजनाच्या विरोध केल्ल्या खातीर आमकां तूं बक्षी. फट मारिल्ल्या खातीर आमकां बक्षी. पातकाक कारण जाल्ल्या खातीर आमकां बक्षी. विविध वडण्यांचो गुलाम जाल्ल्या खातीर आमकां तूं बक्षी. वायट संगतीचो पाटलाव केल्ल्या खातीर म्हाका तूं बक्षी. पवित्र जिवीत जियोंक फाटी फुडें पळयल्या खातीर सम्या म्हाका तूं बक्षी. विविध पातकांद्वारे म्हजें जिवीत, म्हजें अंतस्कर, म्हजें काळीज मेळ्ळें केल्ल्या खातीर सम्या म्हाका तूं बक्षी. म्हज्या उतरांनी, म्हज्या देखीन पेल्याक हांव पातका कारण जाल्ल्या खातीर सम्या म्हाका तूं बक्षी. पेल्याच्या जिवितांत पातकाक पडोवंक हांव कारण करता जाल्ल्या खातीर सम्या म्हाका तूं बक्षी. म्हज्या जिवितांत प्रत्येक करून म्हाका दिल्ल्या आपोवण्यांत हांवें ते आपोवण्याचे गणिता विरोध केल्ल्या खातीर, आपोवण्याचे निर्धारा विरोध केल्ल्या खातीर सम्या म्हाका तूं बक्षी. काकुळट कर सम्या, आमची काकुळट कर. किर्तनकाराची 3 सुत्रां सम्या हांव परत हांव सांगूंक आशेता. कित्याक हांव तुका शरण येता देवा. विघ्नां सोंपासर तुज्या पाकटाच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. वय सम्या, तेच काकुळटीच्या मोगान आमकां तूं बर, आमचें काळीज, आमचें जिवीत नितळ कर. आमकां हर एकल्याक ह्या घडये सम्या बक्षी म्हणून तुज्या पांयांतळी दिंब्यांनी पडून आमी मागता. काकुळट आमची आबा बापा, काकुळट आमची, काकुळट आमची आबा बापा, काकुळट आमची. सम्या जेजू, काकुळट आमची, सम्या जेजू, काकुळट आमची, काकुळट आमची, सम्या जेजू, काकुळट आमची. पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची, पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची, काकुळट आमची, पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची. त्रिएक देवा, काकुळट आमची, त्रिएक देवा, काकुळट आमची, काकुळट आमची, त्रिएक देवा, काकुळट आमची. सर्व आमी उबी रावया. देवाचें उतर नियाळ करूंक आमकां समी आयती करया. एक घडी भर आमचे दोळे आमी धांपया. जेजू आमचे संगत आसा. ह्या घडये सम्याचें उतर जी काळजां मनां उगडया. तसो समी ताच्या उतरां मरिफात सर्गेंची जाणवाय आमचे संगता वांटून घेवंक आशेता. ह्या घडये तसो समी आमचे संगता रावून दी. तसो पवित्र आत्मो आमकां ताच्या दैवीक सक्तेन भरून दी. प्रत्येक करून तस देवाचे उतर आमच्या काळजांत जगोवन दवरूंक, तसो नियाळ करूंक आनी हाचे मरिफात बरे फळ दिवचे क्रिस्ती लोक आमी जावंक सम्या. पवित्र आत्म्या आमकां तुज्या सक्तेन बर म्हणून ह्या घडये त्याच पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आमी येवकार करया.
आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु की चरणों में पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा पवित्र आत्मा मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में पवित्र आत्मा हालेलुया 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 लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता 18व अध्याय 35ನೇ ವಾಕ್ಯತಾವನ್ 43ನೇ वाक्य जेजू एरिको शहराच्या लागसार पावतना एक कुर्डो मार्गादेगन बसून भीक मागून आसलो. लोकांसमोर तेणें पाशार जातना जाल्लो आवाज आयकून कितें गजाल ही म्हूण ताणें विचारलें. नजरेचो जेजू हे वटेन वेता म्हणून ताका सांगलें. हें आयकून ताणें बोब मारली. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर. मुखल्यान वेतल्या लोकान थोंडदम म्हणून ताका बेश्टायलें. पूण तो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून आनिकी व्हडल्या ताळ्यान बोब मारी लागलो. तेवा जेजू रावलो. ताका आपणा सरशीन हाडूंक ताणें ताकीद दिली. तो सरशीन पावतस जेजून ताचे लागीं विचारलें. हांवें तुका कितें करी सै म्हणटाय तूं? सायबा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी म्हळें कुर्ड्यान. तेवळ जेजून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. हें पळोवन सक्कड लोक देवाक नांवाडूंक लागलो. देवाचें उतार हें. वाकाणी तुका क्रिस्तान. बशें आज आमी दिश्टीच्या महत्वा विशयंत थोडो वेळ ध्यान करतले. हांव आयच्या ह्या वचपान आमी पळयलें जाल्यार तो कोण कुर्डो आशिल्लो, ताचे कान सोमा आशिल्ले, ताचे पाय सोमा आशिल्ले, ताचे हात सोमा आशिल्ले, ताचें तोंड सोमा आशिल्लें, उलोवंक जातालें. तकली सोमा आशिल्ली,
चिंतूंक जातालें, सगळे विश्व समा आसले, पूण केवल ताका दिश्ट मात्र नातिल्ली. केवल का दिश्टीक नातिल्ल्या वरवीं ह्या मनशा थंय सगळे विश्व समा आसल्यार तो मनीस भीक मागोन आसलो. कित्याक ताकडे भीक मागाय जाय? ताका हात नानगी, बरें करून ताणें काम करीत. ताका पांय नानगी, कितलीं मैलां ताणें चलयत. ताका तोंड नागी, बऱ्या तरान उलोवन सगळ्यांक ताणें कन्विन्स करीत. ताका कान नानगी, ताका बरें तरान आयकयत, पुरो ताणें करीत. तरी पूण दिश्ट नातलो मनीस भीक मागता. आज आमी तशेंच चिंताव, म्हजे कडेन इतलें शिकप आसा, हांव कित्या ह्या प्रमाणे कश्टार आसा. आनी एकलो म्हणटा म्हजे कडेन इतले बरे बरे गूण आसात, कित्याक हांव इतलो कश्टात. आनी एकलो म्हणटा हांव घटमूट आसा, म्हजी भलायकी बरी आसा, तरी कित्याक हांव कश्टात. आनी एकलो म्हणटा म्हाका बरी जाणवाय आसा, कित्याक हांव कश्टात. बुद्दवंतकाय आसा, तरी हांव कश्टात. आमच्या जिवनांत आमी पळयलें जाल्यार मोगाचें न्हू, साबारांचे सवाल हेंच जावन आसा, कित्याक म्हज्या जिवनांत हांव कश्टात. आज हें उतार आमी गुणाय नियाळ करता आसतना आमकां कळटा की सगळो मनीस सारके आसून दिश्ट ना जाल्यार तो मनीस सलवाता भीक मागोंक कश्टांचें जिवन तो जियेता. आनी असलो कश्टांत आसलो व्यक्ती आयच्या दिसाच्या वाचपांत आमी पळयता, जेजू थंयसर येता आसतना तो ताका भोवमान आपयता आनी जेजू ताका विचारता, हांवें तुका कितें करी जाय म्हणटाय तूं? ताणें विचारूंक ना हांव भीक मागता सोम्या, म्हाका व्हडली ग्रेस्त काय दी, म्हाका मुस्तू दुडू जाय म्हूण ताणें विचारूंक ना. ह्या उरल्या साबार बरी साबार तरांची व्हडलें व्हडलें संगती ताणें विचारूंक नात. ताणें विचारलें एकच एक, म्हाका दिश्ट दी. ताणें सांगूंक ना म्हजे दोळे बंद आसात, त्या देखून म्हजे उक्ते कर म्हूण सांगूं ना. त्या मनशाक दोळे ताजे उक्तेच आसले. दोळे लोकांक पळयत आसतना त्या मनशाचे दोळे उक्ते आसात, तरी पूण त्या दोळ्यांक दिश्ट नातिल्ली. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा, तवळ जेजून ताका सांगलें, घे तुजी दिश्ट, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. तक्षणच ताका दिश्ट मेळ्ळी. देवाक वर्णीत तो जेजू फाटल्यान गेलो. पळया, ह्या व्यक्तीक दोळे उक्ते आसले, दिश्ट नातिल्ली, आनी केदळा दिश्ट येयली की तो संतोशान देवाक वर्णीत जेजू फाटल्यान गेलो. उडास दर्या मुखाचें न्हू, पळोवचें आनी दिसचें हाका व्यत्यास आसा. पळोवचें म्हळ्यार हांव आनी तूं कितें एक संगत तें पळयता ताका आमी पळोवचें म्हणटा. पूण दिसचें तें पळोवच्यार हुंदोन ना. हांगा एक म्हजे मुखार एक मनीस आसा. ह्या मनशाचेर म्हाका पाड अभिप्राय आसा जाल्यार त्या मनशाक पळयत आसतनाच म्हाका दिसचें
ताजें थंय एक विकृतपण मात्र. जर तर त्या मनशा थंय म्हाका बरो अभिप्राय आसा तर त्या मनशा थंय म्हाका बरेंपण या तो मनीस ताका बारीक होगळसून म्हाका दिश्ट तो म्हाका बऱ्या तरान तो दिसता. दोळे बायले तरी बायल्यान पळोवंक तरी हें बायल्यान पळोवचें भितरल्या चिंतनांनी आनी बोगणांनी तें नियंत्रण जाता. त्या देखून एकाच संवसारार एकाच ह्या संवसारांत आमी जियेता तरी आमी साबार हर एक लोक विविध तांच्याच म्हणल्या संवसारांत ते जिवन आसात. कित्याक तांकां दिसच्यो संगती वेगवेगळ्यो जावन आसात देखून हर एकलो मनीस ताच्याच म्हणल्या संवसारांत आसा. एक दिश्ट पडची संगत चिंत्या हांगासर पुरा कळोक जालो तर म्हाका हांगासर मनीस कोणीय दिसनात, संगती दिसनात, व्यक्ती दिसनात, वस्तू दिसनात. तर खेदाळा तो उजवाड पडटा म्हाका मनशां दिसतात, वस्तू दिसतात, हांगासर आसल्यो हर एक संगती दिसतात. कित्याक म्हळ्यार उजवाड त्या संगतीचे वयर पडटा आनी त्या संगतीचे पडलो उजवाड म्हज्या रेटिनाक रिफ्लेक्ट जाता आनी त्या देखून ते म्हाका मोती करून म्हाका एक संगती दिसतात. आतां जिवितांत मनीस कित्याक सलवाता? मनीस सलवाता कित्याक म्हळ्यार ताका संगती दिसनात. जाय तितलें ताच्या मुखार आसा तरी पूण ताका खंयचेंच सारके रितीर दिसना. त्या देखून तो मनीस समस्यांत पडटा. देखून जेजू स्पश्ट तरान ह्या वांजेलांत आमी पळयता साबार पोटीन जेजू सांगता दिश्ट आसुनी तांकां दिसना म्हणटा. दिश्ट आसुनी तांकां दिसना म्हणटा. खेदाळा मनशाक सारके तराची दिश्ट आसा तो मनीस समस्यांक वळोवंक जायना. जेजू म्हणटा मातेवाच्या शुभ वार्तेंत 15व्या अध्यायान 14वें वाक्य, सोडा तांकां कुर्डे ते कुर्ड्यांक वाट दाखोवचे फुडारी आनी कुड्ड्याक वाट वरी जाल्यार दोगी पडटात फोंडांत. आज मस्तू कडेन आमकां मस्तू जाणां सलाह सुचना दितात. ह्या सलाह सुचना दिवच्या व्यक्तिगत दिसना तर आमी वचून तांकां पाटलाव केल्ली पडटा फोंडांत. आनी त्या देखून आमकां दिश्टेक मुखार व्हरचे व्यक्ती ते सोमा आसात की म्हणल्यार पयलीं आमी पळयसाय. मस्तुबुटी आमी पळयता थोड्यांक बिजनस बरें तें जाता आनी आमी चिंता हें बिजनस बरें जाता देखून आमी केल्यार सक्सेस जाता म्हणून आनी ताजेच रीत वापरता. तो बिजनस पडटना आमी डब्बांगन पडटा, ते बिजनसान पडटा. ह्या एक मिसांव काम थोडे व्यक्ती बऱ्या रितीर करनासात आनी सांगतात ह्या रितीर केल्यार मात्र मिसांव काम यशस्वी जाता. आनी आमी तांच्या फाटल्यान वेता मिसांव काम आमचें यशस्वी जायना. कित्याक तांणी तांचेच चिंतन तांच्या प्रकार तांणी केल्लें, थोडे तें यशस्वी जालें, आमी तांचो पाटलाव तशेंच करूंक गेलो आनी त्या देखून आमी सलवाले. जिवितांत साबार संगती कोणगी एकलो करता देखून ताजो आमी पाटलाव करता आनी आमी यशस्वी जाता म्हूण चिंता. त्या देखून सुमीन जेजू म्हणटा कुड्ड्यांक वाट दाखयल्यार ते मनीस फोंडांत पडटात. एक उदाहरण तुमकां दिवचें जाल्यार फोंडांत खेदाळा पडनात दिश्ट आसल्या मनशान आमकां सांगलें जाल्यार धवळ मनीस फोंडांत पडना. उदाहरणाक दुसऱ्या रायांच्या पुस्तकांत 5व्या अध्यायांत 8वें ते 13वें वाक्य अशें म्हणटा,
आरामसो राय इस्रायला कडेन झूज करून आसलो. तो आपल्या अधिकाऱ्याकडे उलयलो आनी ताणें म्हळें, तुमी ह्या आनी त्या जाग्यार धाड घालूंक जाय. पूण एलिशान इस्रायलाच्या रायाक अशें सांगून धाडलें, सत्राय गे हे वटेन येनाका, कित्याक आरामगार थंय धाड घालतले. अशें इस्रायलाच्या रायान प्रवाद्यान दाखयल्ल्या सुवातेक दुतांक धाडून सत्राय दिली. तो रायाक सत्राय दिता आसतलो आनी राय जागृत रावतलो. हें 1-2 पोटी न्ही, बगार 60 पोटी घडलें. आरामसो राय ह्या विशयान घाबरलो आनी ताणें आपल्या सेवकांक आपोवन म्हळें, आमचे मदें इस्रायलाच्या रायाच्या पक्षान कोण आसा म्हूण म्हाका कित्याक सांगिनात. सेवका मदल्यान एकल्यान जाप दिली, म्हज्या धनिया कोणूच ना, पूण इस्रायलांतलो प्रवादी एलिशा इस्रायलाच्या रायाक तूं नित्य त्या कुडान तुवें उलयल्लें हर एक उतार सांगूंक शकता. ताणें म्हळें, वसा आनी हांवें ताका धरून बंदेन घालच्याक तो खंय आसा म्हणून सोदून काडा. पळया, हांगासर एक एलिशा आसा, ताका एक दिश्ट आसा. ती दिश्ट इतली पावरफूल गे, तो बसुल्ल्या कडेनच कितें घडटा ताका हर एक दिसता. आनी त्या देखून ह्या इस्रायलाच्या रायाक आरामगारांची कितलीं कुतंत्र आसल्यार ती ताजे वयर जायते व्हरूंक शकनात. आमच्या जिवितांत आमचे दुस्मान जाय तितलीं कुतंत्रां करतात आनी आमी तातूंत सलवता. कित्याक आमी सलवता म्हळ्यार आमकां दिश्ट ना, त्या देखून आमी सलवता. सिंपल, व्हेरी व्हेरी सिंपल. आमकां दिश्ट आसली जाल्यार कितें घडटा म्हणलें हांव तूं जाणा जाता हांव, आनी थवळ हांव तूं समस्याक पडनातल्या बरी आमकां राखून व्हरता. त्या देखून मनशाक दिश्टीची गरज आसा. खेदाळा आत्मीक दिश्ट मनशाक ना गे, थवळ तो मनीस ताच्या जिवितांत सलवता. एक अनेक उदाहरण तुमच्या मुखार दवरता. रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 6व्या अध्यायान 17वें वाक्य एक म्हत्वाचें वाक्य. कित्याक थंयसर एलिशाक धरूंक म्हणून आणले ते आरामगार थंयसर येतात. सगळ्यांनी सैन भरता आनी थवळ एलिशाचो सेवक म्हणटा, हळे सगळें सैन भरलां, खंयसर आमी वचूंक साध्य ना. आनी त्या बियाच्या वातावरणा वेळार एलिशा सांगता, तो देवा कडेन प्रार्थना करता आनी म्हणटा, ह्या साकराची दिश्ट उक्ती कर. ह्या साकराची ताका दोळे आसात, दोळ्यांनी तो बरो पळयता, पूण ताका दिश्ट ना. त्या देखून ताची दिश्ट उक्ती कर आनी ताका पळोवंक लाय. आनी 17वें वाक्य म्हणटा, उपरांत ताणें प्रार्थना केलें, सर्वेस्परा ताणें पळोवचे खातीर ताचे दोळे उक्ते कर. सर्वेस्परान सेवकाचे दोळे उक्ते केले आनी ताणें एलिशा भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रथांनी भरलेलो देखलो. त्या देखून आमच्या जिवितांत आमी कित्याक सलवता, कित्याक कश्टाता म्हळ्यार जाप आसा, आमकां दिश्ट ना, वा आमकां गायड करचो, आमकां सलाह सुचना दिवच्या व्यक्तीक दिश्ट ना. हे दोनी समस्या. एक आमकां दिश्ट ना, आनीक आमकां सलाह सुचना दिवच्या व्यक्तीक दिश्ट ना. ह्या दोगांय व्यक्तीक दिश्ट ना जाल्ल्यान तो म्हाकाय खंय म्हण कळटा आसतना, म्हाका सांगच्या मनशाकय गुत्तो ना, तो एक संवसारीक रितीर तो सांगता. आनी त्या देखून आमी मनीस कश्टार संकश्टार पडोवन आमी जिवितांत रडटा. कीर्तन 119 वाक्य म्हणटा, उगड म्हजे दोळे आनी तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मितां हांव देखतलो. उगड म्हजे दोळे आनी हांव विस्मितां देखतलो. उगडचे दोळे ह्या दिश्ट विविध थरान मनशाक मेळटा. एक
स्वप्नाद्वारे आणि दर्शनाद्वारे दिश्ट मनशाक सर्वेस्पराची दिश्ट लाभता. दर्शनामुळे आमकां हर एकल्यांक गुत आसात. हांवें येदोळ सांगलें त्या एलिशाक दर्शन दिसतलें आनी त्या देखून मुखार कितें जाता ताका दिश्ट आसा जाल्ल्यान हर एक रायाक तो सारकें सांगतालो आनी तो पोंडान पडनातल्या बरी कश्टान पडनातल्या बरी राखतलो. स्वप्नां म्हळ्यार हांव तूं जाणाव न्हिदिल्ल्या कडेन आमकां हर एकल्यांक आमकां स्वप्नां पडटात. जर तर ती दैवीक स्वप्नां तर त्या स्वप्नांत अर्थ आसा आनी स्वप्नां मुखांतर देव आमकां जागरण दिता. जावंक पुरो दानियेलाच्या पुस्तकांत रायाक स्वप्न पडलें आनी मुखार कितें घडटा म्हूण ताका कळीत जालें आनी त्या दानियेलान ताच्या स्वप्नाचो अर्थ सांगलो आनी ताका व्हडलें भोवमानांनी दिलें. वा जावंक पुरो त्या जुजेक म्हळ्यार जाकोबाच्या पुता जुजेक थवळच्या रायाक स्वप्न पडलें 7 फुटफुड्यो गायो आनी 7 भागेट्यो गायो. भागेट्या गाय आनी फुटफुड्या गायांक गिळचें तें स्वप्न आनी तो झुजे तो म्हणा लागलो ह्या स्वप्नाचो अर्थ इतलोच 7 वर्सां बऱ्या तरान हांगासर समृद्धी जाता. उपरांत हे कालें उदक आनी नासतना थंयसर कश्ट जाता लोक ह्या थंयसर बेळें जायना आनी त्या देखून बरगाल येवन पुरा इनकम आसलें कितें बेळें आसलें पुरा नाश जावन मनीस कश्ट जाता आनी त्या देखून तो सांगता असलें एक दैवीक दर्शन स्वप्न तुवें देखलें त्या देखून अशें जागृत कर आनी त्या वरवीं लोकांक जाय तितली उर्बी मेळटा हें आमी जाणाव. ह्या आमी पळयता मोरयेच्या पती जुजेक स्वप्न पडटा आळे तो राय थंयसर बळकांक जुशी मारच्यार आसा. जेजू बळकाक जुशी मारच्यार आसा तूं हांगातान फळाफळ घे आनी इजिप्ताक वच स्वप्नान सांगता. अशें स्वप्नाद्वारे आमकां सर्वेस्परो दिश्ट दिवंक पुरो ह्या दर्शनाद्वारे दिश्ट दिवंक पुरो. ह्या थोडे फावटी आमकां इमॅजिनेशन म्हळ्यार आमकां उहे म्हणटा हांव कन्नडांत आमी आमकां एक मुखार कितें कशें जावचें म्हणल्या विशयांत आमकां सर्वेस्पर देव कळीत करता. एक आर्किटेक्ट आसा ताका खंयसर एक घर ना ताजें तें एक इमॅजिनेशन ताजें तें एक चिंतनांनी भोगणांनी तो एक करता आनी त्या प्रमाणे निज तशें करूंक तो शकता. ताका तें तसलें एक दिव्या ताका ज्ञान येता आनी त्या मुखांतर तो करूंक शकता. जावंक पुरो मनशाक जाणवाय येता. ह्या जाणवायद्वारे मनशाक खंयच्या मनशाक कशें गरजेचें ताका मुस्तू एका कालें सोमानांतले व्यक्ती आसात खंयच्या जाग्याक कोणाक दवरचें ताका कळटा. जावंक पुरो एकलो मुस्तो हुशार आसा पूण ताका लेखान पुरा भारी हुशार पूण पयशांचें सोरपण आसा. ताका फायनान्शियल ताज्या कंपनीन ताका करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हुशार आसा लेखान सोमा पूण पयशांचें विशय आसलेल्यान तो पुरा सोरून शकता. ह्या एकलो बरो धड्डो मनीस म्हणून पळोवंक संवसाराच्या दिश्टीक दिसता पूण बुदवंत मनीस चिंता ओ मनीस खंयसरय भायर कामाक वचना ओ म्हजे कडेन उरता आनी ताका बऱ्या तरान पळयता. आखरे ज्या प्रायेच्या वेळार ताजें भुरगीं पुरा सांडून गेल्यार ओ कितें सगळ्यांनी पेद्दा गुंडा पुरा म्हणलें तो मनीसच ह्या मनशाक पळोवंक शकता कित्याक ह्या मनशाक जाणवें आसा ओ मनीस मुखार एक बरें एक एसेट जाता म्हूण तो चिंता. तशेंच हर एका शेतान कोणाक खंय दवरचें कितें गरजेचें म्हणलें जाणवाय मनशाक आसता आसतना मनीस सारक्या रितीर सारक्या जाग्याक दवरूंक शकता. आतां दोळे आसुनी कुड्डेपणा विशयांत आमकां मुस्तुपटी आमकां दोळे दिसता म्हूण आमी सांगता. वास्तवीक तरान हांव तूं सामान्य तरान मनीस कुड्डे जावन आसात. त्या देखून इसाया प्रवादीच्या 43 अध्यायान 7वें वाक्य म्हणटा दोळे आसुनी कुड्डे आसल्या परजेक मुखार हाडा. सर्वणेचे बसवणे वेळार 43 अध्यायांत सर्वेस्पर देव म्हणटा दोळे आसुनी कुड्डे आसल्या परजेक मुखार हाडा. आनी पळयत पुस्तकांत आमकां उगडा म्हणच्या पुस्तकांत 3 अध्याय 18वें वाक्य म्हणटा परत्यान तुका दीस लाभायचे जाल्यार म्हजें लागचें मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सरय. आज आमी हर एकल्यानी मोगाच्या न्हू आज सर्वेस्परा देवा लागीं मागोवंक जाय. सर्वेस्परा तुजें लागचें मुलाम म्हाका दी.
म्हाका म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. म्हजें जिवन, म्हज्या कुटुंबाचें जिवन बरें जावचें बसत म्हाका दिश्ट दी म्हणून आज आमी मागास मोगाच्यान मागण्या मुखांतर आत्म्यान केल्ल्या मागण्या द्वारे सर्वेस्पर देव ते मागणे आयकता. वा आमी ध्यान करून बशिल्ल्या वरवीं आमकां ध्याना मुखांतर सर्वेस्पर देव आमकां दिश्ट दिवंक शकता. लोकाच्या 4 अध्यायान 18 वाक्य म्हणटा, देवाचो प्रेरकत्व मुजेर आसा. पुरा भितर सांगून म्हणटा, कुर्ड्यांक दिश्ट दिवंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. कुर्ड्यांक दिश्ट दिवंक म्हणून जेजूक देवान धाडला. ती दिश्ट म्हाका आनी तुका मेळच्या खातीर आमी आनी तुवें सर्वेस्परा देवा लागीं मागोवंक जाय. कीर्तन 146 8वें वाक्य म्हणटा, सर्वेस्परो कुर्ड्यांचे दोळे उगडता, भागवल्ल्यांक नीट उबीं करता, सर्वेस्पर नितीवानाचो मोग करता. वय मोगाच्यानो, कुड्ड्यांचे दोळे उगडचो सर्वेस्पर देव तो. आयच्या वाचपांत आमी पळयलें, थंयसर तो कुर्डो जेजू लागीं म्हणटा, दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून तो मागता, तो बोब मारता. आज हांवें तुवें मागोवंक जाय, महोन्नत देवाच्या पुता आमची काकूळट कर, आमकां दिश्ट दी. आमकां हर एकल्यागे सोम्या दोळे आसात, तरी पूण सारकी दिश्ट ना. जें कितें आमी पळयता आमकां तें सारकें, आमकां तें करेक्ट करून आमकां दिश्टीक आमकां मेळटा आसना. जें कितें आमी पळयता वास्तवीक तरान कितें म्हणलें आमकां कळीत आसना. आमचो दुस्मान आमकां मुखार रावल्यार आमी तो इश्ट म्हूण आमी चिंता, आमकां तो दिसता आनी आमी समस्यांक मोगाळ्या सोम्या आमी समस्यांक पडटा. ह्या आमचो इश्ट मुखार रावल्यार आमच्या दिश्टीक तो दुस्मान दिसता आनी ताका आमी कंटाळटा आनी पयस दवरता आनी आमकां सही करचो मनीस आमचे तावन पयस येता सोम्या. आमचे मुखार अगाध संपत्ती आसा तरी ती संपत्ती आसा म्हूण आमकां कळटा आसना. आमी तें शुन्य म्हूण चिंता. कोण गे एकलो येता त्याच जाग्यार त्याच संगती उपयोग करून, ते सन्निवेश उपयोग करून तो भयंकर बरें बिजनेस करता आनी टॉपाक पावता. खंयसर गे आज आमी मुस्तुदान आमी सांगता, हांगासर कोडयाळांत तामिळचे आसात, केरळाचे आसात, उत्तर प्रदेश आसात, मराठी आसात, गुजराती आसात, ते येवन हांगा इतलें बिजनेस करता सायबा, आमकां कित्याक जायना म्हणून. तांच्या दोळ्यांक खंयसर गी दिश्ट आसा. तांणी ह्या गांवाक येवन परकी तांची भास, तरी पूण हांगाची भास शिकून ते हांगासर वेव्हार करून उंचल्या पावंडाक पावता जाल्यार इतलें समृद्धी आसच्या ह्या जाग्यार आमकां कितें बिजनेस करूंक जायना म्हणलें सवाल उपजातना सवालाक जाप इतलीच, आमकां ती दिश्ट ना, आमकां ती दिश्ट ना. त्या देखून मोगाचेनो आज आमी बऱ्या तरान जेजू लागीं मागोवंक जाय, सर्वेस्परा आमकां ती दिश्ट दी. तुजी दिश्ट आमकां लाभना तर आमच्या जिवितांत आमी फाटींच उरता सोम्या. आमच्या जिवितांत आमी कश्टात सोम्या. त्या थंयसर कुर्डो भीक मागोन आसल्या बरी, ताजे कडेन हर एक विश्वेसोमा आसल्यार सोम्या तो भीक मागोन आसलो. म्हजे कडेन हर एक तरेचें बरें आसा, म्हाका बरी आवय बापाय मेळ्ळ्यांत, म्हाका बरें शिकप मेळ्ळां, म्हजे पुरा विश्व जिवाचे कुडीचे करेक्ट आसात, म्हाका बरें बरें फ्रेंड सर्कल आसा, जाय तितलें सपोर्ट आसा, जाल्यारय सोम्या म्हाका वयर येवंक जाता आसना, कित्याक म्हजी दिश्ट सारकी ना सोम्या. त्या देखून सोम्या म्हाका गरज आसची ह्या वक्ता तुजी दिश्ट सोम्या. म्हाका दिश्ट दी तुजी. ह्या समाजांत कशें हांवें जियेसय, कशें हांवें पळयसय, कितें हांवें पळयसय आनी कितें हांवें पळयता तातूंत सारके तरान दिश्ट मेळोवंक आमकां कृपा दी म्हणून आज सोम्या लागीं दीनपणी आमी मागया आनी सांगया, सोम्या आमची काकूळट कर, आमकां तुजी दिश्ट दी. आमेन. Let us surrender to the mighty Lord.
O Lord, we pray, open our eyes that we may see. Lord, we pray in every place that we are standing right now, we pray, open our eyes that we may see. Jesus, we surrender all our intentions. We surrender all the people around us. We surrender all the circumstances and the instances that are taking place in our lives. Lord, by your mighty hand, open our eyes to see your glory. Open our eyes to identify what are the things that requires to be changed. Lord, we pray, open our eyes so that the disharmony in our communities, in our workplace, in this nation, and at different places may be solved using your divine wisdom and clarity of sight. Lord, we surrender all our intentions unto you. We surrender the voters unto you who are still voting. Jesus, purify each one of them. Lord, we also pray that your divine hand may come upon this nation to bless this nation, to give a new leadership to your people. Amen. Elect and select your mighty men to do things pleasing in your sight. Jesus, we surrender our circumstances. We surrender those who are inflicted and are having different diseases, and those who are facing problems in their lives. Jesus, open the eyes of the people around them. Let the doctors be able to see and identify the right diseases. Let the people around them be able to identify the persons who are desperate or in loneliness. Jesus, we pray, let the individuals who are praying before you for solutions for different problems, Lord, let their eyes be opened and let them see what are the changes that they have to bring or what they have to do in their life. Lord, we surrender our life unto you. We surrender each person unto you. Lord, we pray, touch each one of us. As we are praying unto you, open the eyes so that we may see clearly, we may know things clearly. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 579 79 ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿದ್ದೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ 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 ಯೇಸುವೇ ಅಲ್ಲೆಲೂಯ
ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ. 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 ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ, ಕಡಲನ್ನು ಒಡೆದು ಹಾದಿಯ ಮಾಡಿದೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನ್ನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು, ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೆತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. We adore you, Jesus. We worship you, Jesus. We love you. We thank you. We adore you, Jesus. हर काम जिसे तो काम बड़ा तो का Jesus. आमी तो का दिन वास्ता हूँ तो का नमन करता हूँ. तुझी स्तुति आमी करता हूँ तो का मैं माफ करता हूँ. तो का मैं वंदित हूँ तो का मैं हर्षित हूँ. हालेलुया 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 हालेलुया. The Lord is giving grace to someone to identify and see the solution. Your problems may seem impossible, but the Lord loves you. I see somebody who is distressed and is disturbed and is having difficult relationships with people. The Lord is going to grant you grace. The Lord is also opening a doorway for a woman for financial blessings. The Lord is telling your blockage is being taken away. The Lord right now is blessing somebody with computers, and the Lord is telling, in this I will use you mightily. I will give you different wisdom and you will be blessed. The Lord is also showing that in the blessed sacrament, in the host, power is coming forth and touching the lives of people who are believing and who are trusting in the Lord. The Lord is showing fire coming from the host and the graces like rivers flowing in the lives of people. Lord, we surrender unto you. Open our eyes, open our ears, open our mouth, so that we can see you more clearly, so that we can hear you more deeply, so that we can speak about you and praise you and worship you. Lord, we pray for all the obstacles in our lives which are barriers to have a relationship with you. We pray against all the forces of darkness that are blocking our blessings. We pray against all the obstacles that are taking away the blessings that you have given in our lives. We pray against all the defeats. We pray against all the crises. We pray against all the stress, harm in our life. We pray against all the attacks that are taking place in our life. We surrender it to the mighty blood of Jesus. Lord, we pray and we claim your promises in our life. We receive your divine set free. We accept your divine plan in our life. Lord, show us your vision
so that we may walk according to it. Right now, as we lift our hands and we pray against all the obstacles in our life, Lord, by your mighty word and your divine blood, let every set free come in our families. Let every set free come in our work. Let every set free come in our workplace. Let everywhere that we are going, may the mighty hand of God be there, and let supernatural things happen in our life. Lord, we surrender it unto you and pray to the Father in the name of Jesus. Let divine signs and wonders take place in our life. Hallelujah, hallelujah, तुझीराव पाथिता जिसु मोगाळा तुझीराव पाथिता जिसु मोगाळा कष्टाची मोडा मोची आयल्या वेळा तुझे राव पाथिता जिसु मोगाळा. सोमयाचे हजरपण आमचे मध्ये आम्ही बघया. ह्या घडये सोमयाच्या पांयांतळी आम्ही उभी आसा. सोमयाक आम्ही समर्पण करया. ह्या घडये आमकां सामी कशें जेजू त्या घरा आयिल्ल्या तवळ मोरी सोमयाच्या पांयांतळी बसून सोमयाक आयकोंक लागली. तेच परी ह्या घडये सोमयाच्या पांयांतळी बसून सोमयाक आयकोंक आनी सांगतास आमचे समर्पण करूंक आमी मुखार सरया. सोमया आमी समर्पण करता आमकां सामी तुज्या पांयांतळी. आमच्या जिविताचे कश्ट दुख, आमच्या जिविताचे उणेपण नेस्कतकाय, आमच्या जिविताचे सुख आनी समाधान, आमच्या दिसपट्ट्या जिविताचो वावर आनी सर्व संकस सोमया ह्या घडये तुज्या पांयांतळी समर्पण करता. आमच्या मतींत आसची जायती बेजाराय आनी आटेविटे, आमच्या काळजांत आसची दूख आनी भें सोमया तुज्या पांयांतळी समर्पण करता. सोमया ह्या घडये आम्हा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादांनी भर. हें समर्पण आमी करता आसतना सोमया तुज्या कृपेची बेसांवां आम्हा समेस्तांचेर, ह्या आराधनांत भाग घेवन आसच्या हर एका व्यक्तीचेर तूं फावो कर. तुज्या सक्तीन तुज्या आशिर्वादान सोमया आमकां भर म्हूण ह्या घडये आमी तुज्या लागीं मागता. Jesu, Hallelujah, Jesu, Hallelujah, Jesu, Hallelujah, Jesu, Hallelujah. सोमया आमी ह्या घडये मागता विशेष करून पिडेस्त भाव भयणी खातीर. जायत्या जणांनी तांच्या बऱ्या भलायकेच्या देण्या खातीर मागोवंक आमच्या लागीं सांगिल्लें आसा. असल्या पिडेन कश्ट नासच्या हर एका व्यक्तीचो ह्या घडये सोमया आमी उगडास काडटा आनी तांचे खातीर आमी मागता. विशेष करून सोमया तुज्या पांयांतळ आमी समर्पण करता. प्रत्येक करून मारेकार कॅन्सर पिडे वरवीं कश्ट नासच्या हर एका व्यक्ती खातीर. विशेष करून आमच्या मंगळूर दिवसीन जायते याजक ह्या पिडेन कश्ट नासात. जायते लायक भाव भयणी ह्या पिडेंत मारेकार पिडे वरवीं तांचे जिवीत कश्टांचे जाला. आर्थीक रितीच्या संकश्टांक ती बली जाल्ली आसात. ह्या घडये सोमया असल्या पिडे सांग आनी सांगत आस विविध पिडेनी कश्ट नासच्या
हर एका भावा भयणीक हर एका तुझ्या भुरग्यांक सोम्या तुझ्या पांयांतळी आमी समर्पण करता बाबाडतान आमी मागता सोम्या पातयेन आमी मागता सोम्या या घडी आमची मागणी तूं आयक विशेष करून या आमच्या पंगडाच्या संगतपणाकाल आमी मागून आसा या हर एका पिडेस्त भाव भयणीक सोम्या तुझे स्पर्श तूं दी तांच्या कुडींत तांच्या शिरांनी सोम्या तुजी सकत वाळोवन दी तुझ्या पवित्र रक्तान तांची कूड तूं नितळ कर बऱ्या भलायकेचे देणे सोम्या या घडी हर एका व्यक्तीक कर म्हणून आमी सोम्या तुझ्या लागीं परतून मागता सोम्या जेसू ताळ्या मुझ्या कांदी दनिया जेसू मागण्या गुमांतून दी कुर्बेचीस कुडी मुझ्या सोम्या सदांच वाळोवन दे पिडेन म्हज्या कुर्बेची जर पिडेन म्हज्या सोम्या सदांच वाळोवन दे सोम्या या घडी आमी तुझ्या पांयांतळी समर्पण करता हर एका भुरग्याक आनी युवा जाणाक सोम्या इदोळ म्हणसर तांच्या जिवितांत तुवें दाखयलेल्या विश्वासी मोगा खातीर तुवें तांचे वयर वतल्या हर एका बेसांवांनी आशिर्वादा खातीर सोम्या आमी तुका अर्गां दिता या घडये सोम्या हर एका विद्यार्थीक हर एका युवा जणांक तुज्या पांयांतळी आमी समर्पण करता नवें शैक्षणिक वर्स थोड्याच दिसांनी तांणी आरंभ करता आसतना सोम्या तांचे सांगातात राव जानवायेन तांकां बर विशेष करून तांच्या शैक्षणिक जिवितांत सोम्या तांणी बऱ्या उदारगतेक बऱ्या पावंडांक पावोवंक तूं तांकां आशिर्वादीत कर हर एका युवा जनाक सोम्या तुजो सांगात दी या संवसारांत जायते रितीचे बुलोवण्यो तांकां आसात नाना रितीच्यो नकारात्मक वडण्यो तांकां आसात या सगळ्या वडण्यातावन सगळ्या बुलोवण्यातावन सोम्या तांकां तूं बचाव कर तांच्या काळजांत तुजो मोग तूं बोत तांचो बवट घट कर निराशी जाताना सलवणी येताना सोम्या तुजेर तांचो विश्वास दवरूंक तांकां तूं आशिर्वादीत कर तांचो फुडार तांचे जिवीत सोम्या तुज्या सदांच आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी सोबय म्हणून ह्या घडये आमी तुज्या लागीं परतून मागता हे दरदिरू मगने ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ ಹೆದರದಿರು ಮಗನೇ ಕೊರಗದಿರು ಮಗಳೇ ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು ಈ ಜಗವನ್ನು ಜಯಿಸಿದ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನೆಂದು ಕಾಯುವರು सोम्या आमी या घडये मागता हर एका वावराड्या खातीर आमच्या दिसपट्ट्या वावरांत सोम्या आमकां तुजो आदार तूं फावो कर विशेष करून ह्या घडये आमी मागता हर एक कृशिकां खातीर पावशिल्ले दीस आराम जावचे रस्तो आसा विशेष करून कृषीच्यो चटवटिको आरंभ करता आसतना हर एका रैताक कृषीचो वावर करच्या सर्व व्यक्तींक तुज्या आशिर्वादांनी बर तांच्या बऱ्या वावरांत तांकां तूं सांगात दी बरें प्रतिफळ बरें बेळें तांकां तूं फावो कर आमच्या हर एकल्याच्या वावरांत आमकां तुजो सांगात दी या वावरा मुखांतर आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक दिसपट्टो ग्रास तूं सदांच फावो करताय मुखल्या आमच्या जिवितांत सदांच आमचे सांगता तूं राव दिसपट्ट्या वावरांत आमकां तुजो सांगात दी लुकसाणेंतले अपायांतले अवघडांतले सोम्या आमकां बचाव कर आनी आमकां तुज्या सांगाता तूंच राखून व्हर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता येसुदेवा बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ
येसुदेवा सोम्या मुखार मौनपणी आमी आसा जेजूतान आमकां कसली गरज आमकां आसा जेजूतान कसली कृपा आमकां गरज आसा ह्या घडये ह्या मौनपणान सोम्या लागीं आमी मागया आमच्या जिविताचे कश्ट दुखाटे विटे सोम्याक समर्पण करया आमच्या जिवितांत सोम्याचो आदार खंयसर आमकां गरज आसा ह्या घडये आमी मागून घेवया तो सोमी ह्या घडये ताचें हसरपण आमकां दिवन आसा ताच्या कृपेची बेसांवां ह्या घडये ताचेर पळयतल्या हर एकल्याचेर तो वाळोवन आसा ह्या घडये सोम्या आमकां गरज आसचो आदार आमकां गरज आसची कुमोग गरज आसची कृपेची बेसांवां दराळपणी आमच्या हर एकल्याचेर वत म्हूण सोम्या तुजे लागीं आमी मागता सोम्याची बेसांवां घेवंक आमी आयकली जावया येत्या व्हडा सक्रामेंतां सुस्तांगामा करुया पूर्विल्या त्या रूपाबोतला नव्यो रीती आदार्या सोलोन बेच्या अस्कत विश्व भावार्थाचे बोळ दिव्या जशे बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुतीसा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता सवासमी नावार्ता आमेन. हे देवा विचित्र सक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणीचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगीसारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करता सासनाच्या सासना आमेन.